तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोन म्हाका जिवी ना बोल जेजू आनी मार्कूचे शुभ वर्तमान. जेजू थंय धांवन भायर सरून आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी साबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हे सगळे आखा खंयचे आयले आनी ताका दिल्ली आसा ती जानवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असली विजमितां घडटात ती कशी. तो थंय न्हय काय? मारयेचो पूत जाकोब, जुजे, जुदास आनी सिमाव हांचो भाव. ताच्यो भाव भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय आनी ती ताचे विशीं घुस्पताली. पूण जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्यांक फकत आपल्याच गांवांत, आपल्याच घोराब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना आनी थंय कसलेच विजमीत करूंक ताका मन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. देवाचें उतर हें.